morning I2 family. I hope तुम सगळी बरे आहा and welcome back to our channel. Good morning everyone. ओके आनी आमी आयज ब्रेकफास्ट बीन केलो आनी आतां मातशें रेडी जाला मारगांव डॉक्टरा बरें वचो. मगे दोळ्याचो केसो इन्फेक्शन येसो जाला, रेड जाला सामको आनी तोंडेन बी मातशें मगे वॉयसूय चेंज जालो आनी हांव मातशें आतां डॉक्टरा बरें वचोन येता. दोळ दुखता मगे सकाळी कितें जालो मगे दोळ्याक जेली असो दिश्टी पडटा खबर ना म्हाका रेड जाला दोळो. आनी एक फावट तशें करून जाल्लें म्हाका डॉक्टर म्हणपाक लागलो इन्फेक्शन जालें न्हू. सो वचोन येता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हेचोय गलू हेचोय मामा मिस करता. हांचोय सॅड जावन बसोना. मामा म्हळ्यार चोय येयलो काय म्हण. ओ बच्चू, स्टील टाइम. Not yet come. Mama is not come. You're looking for Mama. Mama will come after some time, okay? Galu's on Galu. Not yet come, Galu. हांवें आतां येयलां डॉक्टरा पर्यंतसान आनी म्हाका लेट जालो. आतां ऑलरेडी 1 o'clock जालें. हांव विथआउट अपॉयंटमेंट गेल्लें सो ताका लागून म्हाका लेट जालो आनी आतां मातशें बेटर जालां. आनी डॉक्टरान ताका आयस लाय म्हळ्यार ती डस्ट एलर्जी जाता म्हूण सांगलें म्हाका डॉक्टरान. आनी ती शीर खंय फुलता आनी मागीर तेश कोन्न पोतपोतून जाल्यार ती शीर फुट्टो म्हूण सांगिल्ली डॉक्टरान. आनी आतां ग्लासीस म्हाका घालून राव म्हणलें दिसभर आनी मेडिसिनूय दिलें आनी तो आयसात लावपाक जाय. सो आतां आमी जेवपा वयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी आयज आमी फिजिओवरूय बी वचपा ना कित्याक दोळो मातशें सारको ना असो. सो मागीर मेळटाय आमी. हॅलो एवरीवन. आम जेल बीन आफ्टरनून आनी ते जिवा बरें ना दोळ्या लागून सो ते न्हिदोन आहा आनी आतां हांव ताका शिरा कोता. हाचोय इवनिंग 4 o'clock जालें. ताका शिरा खावपा जाय खंय सो हाचो शिरा घेयला रवा आनी ड्राय रोस्ट. रवा करपाक तुमी सगळें खबर आसतली ते आनी सांगपा नाका तुमकां. सो तो ड्राय रोस्ट करपाचो रवा हाचो दाखयता. मागीर तितून घी एड करता. मातशें रोस्ट जालो म्हणटकीर स्लायटली गोल्डन ब्रावन जालो म्हणटकीर सो हाचो म्हगेलो रवा ड्राय रोस्ट जाता. सायड बाय सायड हांव आतां शुगर आनी दूद गरम करता दवरता. ओके, रेशियो इज 1:1 शुगर. 1 cup रवा घाल जाल्यार 1 cup शुगर घालपाचें. मातशें हांव लेस प्रिफर करता. आनी 3 times यू कॅन एड वॉटर ऑर मिल्क. सो हांव दोनी कंबायन करून घालता मातशें क्रिमी जावपाक. दूद घातल्यार मातशें बरो रीच फ्लेवर येता. सो आय विल एड मिल्क. तो म्हळ्यार हें रोस्ट जावं दी. सायडी बॉल कित्याक कोता हांव बेगीन जावपा लागून. सो दूद हें रवा गोल्डन ब्रावन जाता म्हळ्यार दूद आनी साकर मेल्ट जावन गरम तेतून एड करपाचें. आनी हेचें सायड बाय सायड हांव आतां हें दूद गरम करपाक वता. 3 times घायलें हें रवा कुच्यान. 1 cup रवा जाल्यार 3 times दूद ओ हें घालपाक तुमच्या तुमकां कितें लायक जाता तें घालपाक. हांव दूद आनी उदक दोनी घालता. सो सायड बाय सायड हें बॉयल जाता मुगेलें तें हांव मागीर हेका रवा एड करता. ऑलमोस्ट गेटींग ब्रावन गोल्डन ब्रावन. घी एड करता ताका. आनी फॉर फ्लेवर कार्डमम तुमकां खबर आसतली इलायची आमगेलो ग्रीन कलर फॉर फ्लेवर. बट आज सद्या म्हाका इलायची पावडर केलो ना सो आय वील पूट अ सबस्टिट्यूट. सांगत तुमकां कितें तें. आनी रवा मुगे आतां गोल्डन ब्रावन जाला सो हांव ताका घी एड करता. घी वील गिव गूड फ्लेवर. एनरीच जाता तें मातशें रीच फ्लेवर येता ताका. सो 1 spoon हांवें घी घाल ताका. रवा स्टर इल्लोसो केलता आम दोगां कडेन.
आनी ते सायडीन मगे हेचो दूदय गरम जालें, सो आय कॅन एड टू दीस. बंद कोता फ्लेम. दोसो कलर उडयला आनी म्हाका इलायची ना, सो हांव ताका 1 to 2 ड्रॉप्स वनिला एसेन्स घालता, मातशें फ्लेवर येवपा. इलायची पावडर केलो ना म्हणून म्हाका कडेन. 1 2 पुरो. दॅट्स इट. कलर कसो आहा तो घायलाय, बरो रोज कलर, पिंकीश अस कलर घालचे आनी ते मागीर एक एड करपाचें. दिस इज हाव आय डू. तुमी कमेंट करा आनी सांगा तुमी कितून रवा कितें. सो या म्हणजे बायले लायक जात जाल्यार हेचो शिरा जाता म्हळ्यार हांवें ताका चावय करपा दवरलो आमकां दोगांय कडेन, ताका आनी म्हाका. सो चावय बी रेडी जावपा येयली म्हगेली आनी शिराय म्हगे रेडी जावपा येयलो. जालो ऑलरेडी रेडी. चावय जालीची रेडी आनी होचे म्हगे शिरा. कलर मेळटो घायला हांवें, केस दिसता तो. आनी तुम कमेंट कराय आनी तुम कितें कोन्न शिरा कोताय ते आमकां कमेंट करून सांगाय. हांव अशें करून कोता. चोया ताका लायक जात जाल्यार. ह्याचे न्हिदून उठून आतां सकाळ येयला च्या पिवपा, आनी तेणें म्हाका शिरा केला. ताका हांवें येदोळ न्हिदचे पयलीं सांगलेलें म्हाका शिरा जाय म्हूण, आनी हांवें टेस्ट केल्लो आनी बरो यम्मी जालो. अशें चावय बरी जाला तेका. थँक्यू. बंदा वेळेला केअर करता म्हगेले बरी. बंदा जाल्यार म्हण न्हू, बेश्टी बसून भरपूर केअर करता म्हाका. आनी मागीर मेळटाय आमी च्या पिवन. सो आमी थंय न्हांवन बीन आतां डिनर बीन केलो. आनी आयज आमी कांय शूट करुना कित्याक हांव न्हिदोन आसलोलें. येदोळ इवनींग मातशें तो गलू घेवन गेलो तेन्ना मातशें भायर घेवन गेलो म्हाका यो म्हूण. आनी हांवेचो दीस असो गेला म्हगेलो. डॉक्टरा पर्यंत गेल्लें हांव मॉर्निंग, आनी डॉक्टरान म्हाका ते दोळ्यान आतां मातशें बेटर जालो म्हगेलो. मॉर्निंग चड जालो तो, आनी अशें करून जायत पाट जाल्लें म्हाका पयलीं. आतां ऑलमोस्ट 4 मंथ्सान परतून जालें तें म्हाका. तेन्ना केन्ना म्हाका डॉक्टरा पर्यंत वचपा चान्सूय मेळनासलो, कित्याक इदर ते सॅटर्डे इवनींग नाल्यार संडे जातालें जेन्ना डॉक्टर आसना तेन्ना. आनी आयज सारकें अर्ली मॉर्निंगूय जालें तें म्हाका. आनी हांवें डॉक्टरा दाखयलें. मागीर डॉक्टरान म्हाजें मेडिसीन दिलें आनी तो आयसीयू लाय म्हणलो. मातशें जालां बरें. आनी डॉक्टरान सांगलें नेक्स्ट टायम अशें करून जावपा दिनाका म्हूण, बंद न्हू म्हूण तें तेशें करून. आनी ताका लागून दीस असो गेला म्हगेलो आयज. आनी आयज तेणें म्हाका शिरा करून दिल्लो. ताका सांगलो हांवें शिरा करपा म्हाका जाय आसलोलो आयज खावपा. सो मागीर तो तेणें शिरा बीन करून दिलो. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी कितें रे? आनी तुका हे सनग्लासीस घाल सनग्लासीसूय घाल म्हळ्यार. सनग्लासीस न्हू आनी प्लस ना बायकाचे घाल म्हूण सांगलो म्हाका डॉक्टरान. प्लस ताका कितें म्हणटाय नंबराचे ते ग्लासीस घाल म्हळ्यार गायना. व्हाट हॅपन गलू? व्हाट हॅपन? गलूचे साउंड इग्नोर करूया मातशें. व्हाट हॅपन गलू? कम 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 अप. आनी ते सांगायला का आता ग्लासीस घालाय म्हाका संवय ना ती घालपा. सनग्लासीस सुद्दां आतां घालपा लागला, कित्याक डॉक्टरान म्हाका लास्ट टायम एक पाट सांगलोलें. तेका लागून मागीर घालपा लागलोलें. आनी आतां हे ग्लासीस सारके घालपाक जाय म्हाका एवरीडे घराको पासून. कम्फर्टेबलूय जायना अशें घालपाक, बट आतां घालतलें कित्याक चड जाता तें मागीर दोळे दोळे म्हूण मागीर. एंड दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी तो गलू हेचो बॉल सोदिता, तेगे बेडा पोंदा पडलो दिसता बॉल. आनी ते आतां ताका बेजार कोता कांडी म्हूण. कितसो तेगो दोगांनीचे. गलू वॉट गलू सचिन कम हियर. गलू कम. मेळ रे. यो टेक दिस. आनी आयज आमी कांय शूट केलें ना म्हूण सॉरी तुमकां. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल. येस एंड टिल देन गुड नाईट आनी मोग आसूं. सी यू ऑल टुमॉरो. येस आनी फाल्यां डॉक्टरा पर्यंत वचपा आहाय आमी. सो गुड नाईट. येस.